सुरुवातीक गीत घेऊया A11 पेज 5. देवा तू आमचो रूम तुका पोसूंक पोंदूक येता देवा तूच आमचो शेबूर जिवीत तुका भेटोवन दिता बापाक पुताक आत्म्या वंदन मोहिमा सासना बापाक पुताक आत्म्या वंदन मोहिमा सासना बापाक पुताक आत्म्या वंदन मोहिमा सासना बापाक पुताक आत्म्या वंदन मोहिमा सासना. मोगाच्या बाबा भयणीनो, देवाक दिन वासूंक आनी आर्गां दिवंक आयचें नवें भेटयता जुलियो कारिदास देसोजा आनी ताचें कुटुंब आंबिर्ना वान. देव आमचें सवें उदार जाता, वेगवेगळ्यांनी देण्यांनी आमकां भरता, आमच्या वावराचेर बेसांव घालता. ताच्या सगळ्या बेसांव पासत ह्या कुटुंबा बराबर आमी सायबीण मांयक मुखार घालून देवाक दिन वासुया, वाखाणुया. आनीक एक कारण आमकां खास ही गरजेच्या फिरगोसकारांक आयचो दीस म्हाका गमयला की द डे ऑफ कॉन्सक्रेशन म्हूण. 350 वर्सां सुमार तुमचे ही फिरगोजेक जाली आनी आयच्या दिसाक पवित्र संस्कार दवरून हो दीस सायबिणीक भेटयलोलो दीस. तो देवाक आमी आर्गां दिवया आनीक ह्या मिसांत उर्बेन आनी मोगान वांटो घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. जो आसा, जो आसलो आनी जो सदांकाल आसतलो त्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या भयणी भावानो, पवित्र पुस्तकांत आमकां जायते कडेन सायबीण माय सोडवणीच्या वावरांत मिसोल जाली आमकां मेळटा. देवा बापाचे येवजणेक तेंको दिवन जेजूक ओगेपणान सांगात करून आपलें खाशेलपण भावार्थान सांबाळलें. आयज आमी सगळीं ह्या पवित्र मिसाचे भेटेन वांटो घेतना सायबीण मांयची देख भावार्थान घेवंक आमचे जिविताचे चालीन ती वेव्हारांत घालूंक आमकां सगल्यांक आदार आनी कृपा मागुया. आनी जायते पावटी आमकां दिल्लो वावर फाव ते पुरी आमी करूंक चुकल्या. आमच्या वावराक घुडी आमी विस्वासी जावंक ना. आमी आळसाय केल्या. असल्या साबार चुकी खातीर देवाच्यान एकामेकाचें बोगसणें मागूंक तयार जावया. सगळीं बराबर. हांव पातकी स्वरूप पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उचारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बेगीन सदां सांकवार मारे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. स्वरूप पदवीदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन.
प्रार्थुया. सायबीण मांयचे विणवणेन आमचे मागणें देवा मुखार दवरुया. सगळ्यांनी आपलें इंतेसांव मनांत हाडचें. आमचो पात विगारूय बरो ना, ताचे खातीरूय आमी मागचें. सर्वेस्परा देवा, भोवभाग्योंत आंकवार मारयेक आमी आज भोक्तीन वंदितांव. जशी तिका तुवें कुरपेन भरली तशी आमकां तिचे विणवणेन दिसान दीस ओदीक कुरपेन भर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजभोट चलयता सासणाच्या सासणाक. प्रकाशनेच्या पुस्तका वेले वाचप. हांवें जुआवान सर्वेस्पूर म्हाका कितें सांगता तें आयकलें. 60 दिसाचे पवित्र सोबेच्या दुतांक अशें बरय. देवाचे 7 आत्मे आनी 7 नखेत्रां धरून आसा ताचो हो संदेश. तूं कितें कोत्ताय तें हांव जाणो. तूं जिवो आसाय म्हूण लोक सोजमता, पूण खरें म्हटल्यार तूं मेलाय. देखून जागो जा आनी जें कितें तुजे भितर मरूंक पावला ताका घटाय दी. तुज्यो कोडण्यो म्हज्या देवाच्या दोळ्या मुखार पूर्ण म्हूण म्हज्यान म्हणूंक जायना. पूण देखून तुवें पयलींच संदेश आयकलोय तेन्ना कितले जतनायेन तो घेतलोय ताचो उगडास कर. तर तेच जतनायेन सांबाळ आनी जिवीत बदल. तूं जागो जायना जाशी जाल्यार चोर कसो हांव येतलो, आनी हांव येतलो ती घडी ती तुका कळचीच ना. पूण 60 दिसान कांय जाणांनी आपली आंगोस्त्रां नितळ सांबाळ्ळ्यांत, आनी ती आंगोस्त्रां नेसयलोलो आसतलो, आनी ताचें नांव जिविताच्या पुस्तका वेले हांव काडून उडोवचो ना. पूण म्हज्या बापाचे आनी ताच्या दुताचे उजीर तो म्हजो पाटलादार म्हूण परगडटलो. काण आसत ताणें आत्मो पवित्र सोबांक कितें सांगता तें आयकुचें. लावदिसाच्या पवित्र सोबेच्या दुतांक अशें बरय. जो आमेन विस्वाशी आनी खरो साक्षी आख्खे देवाच्या रचनेचो ओरोम ताचो हो संदेश. तूं कितें कोत्ताय तें हांव जाणो. तूं शेलोय न्हय आनी उणूय न्हय. कितें तरी एक शेलो वो उण तूं जावंक जाय आसलोय. पूण शेलोय आनी उणूय न्हय जावन तूं शेलमोडो देखून तुका म्हज्या तोंडांतलो ओंकून हांव भायर उडयतलो. हांव गिरेस्त आनी श्रीमंत आनी म्हाका कांय उणें ना अशें तूं म्हणटाय. पूण तूं कितलो दलदिरो, कनिश्ट, गरीब, कुड्डो आनी विंगलो तें तूं नकलोय. देखून हांव तुका एक बूत दिता. गिरेस्त जावंक म्हजे कडसून उज्यान तपासलेले भांगार तूं विकतें घे, आनी तुका न्हेसूंक आनी तुजे विंगलेपणाची लॉस धापूंक धवी आंगोस्त्रां घे, आनी तुका दिश्टी पडचे खातीर देवळांक काडूंक लेप घे. जाचो हांव मोग कोत्ता तांकां हांव झुपाटी दिता आनी खास लायता. देखून उर्बा घे आनी जिवीत बदल. हो पोले हांव दाराच्या उंबऱ्यार आसा आनी दारार मारता. म्हजो तालो आयकून कोण म्हाका दार उक्तें करीत ताच्या घरांत हांव भितर सरतलो. ताचे बरोबर जेवतलो आनी तो म्हज्या बरोबर जेवतलो. हांव जैतिवंत जाला आनी आतां म्हज्या बापाच्या सांगाता ताचे सोदरेक बसला. तेच परी जैत व्हरतल्यांक म्हज्या सांगाता म्हज्या सोदरेर बसूंक दितलो.
कान आसत ताणें आत्मो पवित्र सभांक कितें सांगता तें आयकुचें. देवाचें उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. तुमचो जबाब जातलो, जैत वाडटा तांकां म्हजे शिणवासनार बसूंक दितलो. सोयत वतात तांकां म्हज्या शिवासनार बसूंक दितलो. सर्वेस्परा तुज्या तोंबून बिडार करूंक कोणाक मेलोत, तुज्या पवित्र दोंगरार कोणाक ठिकाण करूंक तांकोत. चुकी विणे भोंवतात, न्यायनितीन चलतात, काळजान थावन सोत उलयता, आपले जिबेन पेल्याचेर बोगलाटा घालिना असल्याच मनशांक. जबाब. जोयत वतात तांकां म्हज्या शिवासनार बसूंक दितलो. पेल्यांक कसलेच वायट करिना, आपल्याच भावाचेर लडचणां घालिना, खोट्या नश्टांक मनशांक कांताळता, पूण सर्वेस्पराची भक्ती करतल्यांक मानान लेखता असल्याच मनशांक. जबाब. जोयत वतात तांकां म्हज्या शिवासनार बसूंक दितलो. उश्णें दिता, वाट घेना, लोन्स खावन कबूल ना, निरोपराधींक वायट करिना असल्याच मनशांक. जो मनीस असो चलता तो थीर आसतलो सदांकाळ. जबाब. जोयत वतात तांकां म्हज्या शिवासनार बसूंक दितलो. उद्गार. देवान पयलीं आमची प्रिती केली, आमच्या पातकान नाटक करूंक ताणें बोली कशें आपल्या पुतांक धाडलो. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सव्या. सव्या म्हयन्यांत नाजारेत नांवाच्या गालिल्यांतल्या शारांत देवान गाब्रिएल दुताक एके आंकवारी सोरी धाडलो. दाविदाच्या घराण्यांतल्या जोजे नांवाच्या एका दादल्या लागीं तिका लग्नाचें उतर जाल्लें. आंकवारीचें नांव मारिया आसलें आनी तिचेशी भितर वचून देवदूतान म्हणलें, नोमान कुरपेन भरलोली, सर्वेस्पोर तुजें सवें आसा. ही ताचीं उतरां आयकून ती एकदम घाबरली आनी हें नोमान कसलें जायत तें चिंतूंक पडली. पूण दुतान तिका म्हणलें, भिवू नाका मारये, देवा मुखार तुका कृपा मेळ्ळ्या. आयक, तूं गर्भेस जातली आनी एका पुताक जल्म दितली आनी जेजू हें नांव तुवें ताका दवरचें. तो व्हड जातलो आनी ताका परमेस्वराचो पूत म्हणटली आनी ताच्या बापाय दाविदाचें शिवासण सर्वेस्पोर देव ताका दितलो. आनी तो जाकोबाच्या घराण्याचेर सासणाच्या सासणाक राज चलयतलो आनी ताचें राज केन्नाच सोंपचें ना. मारीन देवदूताक म्हणलें, म्हाका दादल्या लागीं कसलोच संबंद ना म्हणटोच हें कशें घडटलें? आनी देवदूतान जाप दिवन म्हणलें, पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी परमेस्वराची शक्ती तुजेर आपली सावळी घालतली. ह्याच खातीर तुजे तावन जल्मतलो त्या पवित्र भुरग्याक देवाचो पूत म्हणटली. आनी पळय, तुजे सोयरे एलिझाबेथीन जाणटे पिरायेर एका पुताचो गर्भ सांबाळला आनी वांजटी म्हणटाली ती आतां 6व्या म्हयन्याची आसा, कित्याक देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. तेन्ना मारीन म्हणलें, ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकून, जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा प्रमाणें. आनी देवदूत
तिचे सोरशिल्लो कडसरलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाखाणी तुका क्रिस्त. मोगाच्या भावा भयणीनो, आयचो विशय सुकूर सायबिणी भाशेन वावरुया, जेजूचे गवाय जावया. 2017 वर्साक आमची भारताची एक ब्युटी क्वीन सुंदरी फुडें आसा तुमकां, मानुषी चिल्लर, मिस वर्ल्ड ब्युटी कॉन्टेस्टांत ताणें वांटो घेतलेलो आनी तें जिखून आमच्या भारताचें नांव ताणें वयर काडलोलें. जेन्ना फायनल रावंड आसलो तेन्ना तिका प्रश्न पडलो तो हो, वीच प्रोफेशन डिजर्व्स द हायेस्ट सॅलरी एंड वाय. खंयच्या वावराक सगळ्यांक सुबेज पयशे दिवंक जाय आनी कित्याक. सॅलरीचें डेफिनेशन आमी जाणा. सॅलरी इज द पेमेंट दॅट इज गिवन ऑन मंथली बेसीस बाय एन एम्प्लॉयर टू दी एम्प्लॉई. जो ओनर आसा, दोनी आसा वावराचो, तो आपणा खाला आसलेल्या वावराड्यांक दर म्हयन्याक पयशे दिता, पगार दिता आमी म्हणटा, ताका सॅलरी म्हणटात. मनुशी चिलर रिडिफायन्स द टर्म सॅलरी आनी ते म्हणटा सॅलरी is not only about money. Salary is much more than that. It is the love and respect that you give. पगार म्हणटा न्हूच फकत दुडवांनी दितात पळय तो, पूण जो तूं मनशाक मोग दिता, रेस्पेद दिता, ती ताची सॅलरी. आनी कोणाक दिवप सगळ्यांक सुबेज मेळोंक जाय ताचो जबाब. हू डिजर्व्स द हायेस्ट पे? वॉट इज द आन्सर? शी सेज मदर. एक आवयक, एक मायक सगळ्यांक ही हायेस्ट पेमेंट जावंक जाय. दॅट इज नॉट ओन्ली मनी, पूण मोग, रेस्पेद आनी सगळें. सो हे भाशेन वावराचें म्हत्व हे आमचें ब्युटी वर्ल्ड ब्युटी वळखून घेता. कोवीड-19 जायत सान जायत्यांची नोकरी गेल्या. बरे पद्दतीचेर आसलेल्या मनशांचो वावर ना जाला. आनी जायते आमचे गोंयकार भाव भयणां परदेसांत वावुरपी घरा परतल्यात. आनी हांगासर मागीर आतां कितले म्हयने हें आसतलें खबर ना, देखून जायत्यांनी बरे इनिशिएटिव्स घेतल्यात गोंयांत येवन. कसलेच कामाक लॉजेन नासतना काम सुरू केलां. थोडे आपलें ओन बिजनस धाकटुलें पासून जाल्यार, पूण बेकार रावंक नात. कसलो ना कसलो तरी ताणें वावर केला. आयचो विशय आमकां हे भाशेन उर्बेवून वावराडी जावंक उलो मारता आनी सायबीण मांयक आमच्या दोळ्या मुखार एक नमुनो कसो दवरता. आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां प्रकाशनेच्या पुस्तकांत जुआंवा उदेशी देव 7 पवित्र सभांक आनी मागीर उपरांत लावदिसिया हे पवित्र सभेक कितें सांगता तें आमी आयकलां. देव तांकां सांगता, तुमी म्हणटात तुमकां दिसता तुमी जिवी आसात म्हूण. डू यू थिंक दॅट यू आर लायव? ही सेज यू आर डेड. तुमी मेल्यांत वा मरूंक पावल्यात. देखून कितें म्हणटा, परतून तुमी जिवाड जायात, मेल्लीं कशीं रावं नाकात म्हणटा. आनी 3 तांच्यो अस्कोतायो तांच्या दोळ्या मुखार दवरता. पयली अस्कोताय तांचें लूक वॉर्मनेस, म्हणजे शेळमोडाय, ना म्हूण थंड ना म्हूण गरम. शेळमोडाय, इनडिफरन्स, देव आसना तांकां पडोन वचोंक ना तशें. दुसरें पातोक तांचे मुखार दवरता दोळ्या मुखार तांचें गर्व. ही सेज यू आर फूल ऑफ प्रायड. आनी गर्वाक आनी देवाक पडोना हें आमी जाणा. हो लोक आपले गिरेस्कायेचेर पाती येता. खाम, पिये, मौज मार असली चरवाका प्रिंसिपल, हेडोनिस्टीक प्रिंसिपल तांचो. आनी देखून सांगता तुमी विंगडी आसा, तुमकां खबर ना. यू हॅव बिकम नेकड, ही सेज.
देखून तुमी खरी कुरपा न्हेसपाची आहा, देव कुरपा न्हेसपाचे आहा. तुमी कितें करचें म्हणटा तुमी जिवीत बदलचें आसा. आनीक एक अस्कोताय तांकां सांगता ती म्हणल्यार तांची आळसाय, लेझिनस, स्पेशली इन स्पिरिच्युअल मॅटर्स, ओत्मीक वस्तूंनी तांची आळसाय. आनी असली आळसाय देवाक बिलकूल आवडना. देखून देव तांकां आनीक एक चान्स दिवन म्हणटा जिवीत बदल. आळशी चाकरांक कामाक लावंकूच देव आयलो, कित्याक ताणें आमकां सगळ्यांक आपल्या मळ्यांत वावराडी कशी विचून काडल्यात. आमी ती वोपार जाणात. मॅथ्यू चॅप्टर 20 आसा पळय ती वोपार. मॅथ्यू चॅप्टर 20 तातूंत ते वोपारीन आमकां मेळटा पॅरेबल ऑफ द विनयार्ड. दाका मळांत सकाळीं, दनपारां, सांजे तो भाटकार वेता आपोवंक सर्वीस पोर देव आपल्या मळ्यांत म्हणजे आपल्या राज्यांत वावर करूंक. आनी सगळ्यांक वावर केला तांकां मागीर इनाम मेळटा. आमकां तर इनाम जावं सर्गीच्या राज्याचो. आमी सगळ्यांनी वावर करपाचें आसा. आनीक सायबीण माय आमकां कशें वावरूंक जाय, भोव करून ओत्मीक मळार सडवणीच्या वावरांत कशें आमी मिसळ जावंक जाय ताचो आमकां नमुनो दिता. आयचें शुभ वर्तमान आमी आयकलां. एक तरणाटी कशी ती वावराडी जाली, कशी भुरगेस्तावन सायबीण मांयक पातकां मेकळी देवान दवरली, कुरपेन दवरली. देखून हेल फूल ऑफ ग्रेस, हेल द फेवर्ड वन ऑफ गॉड हें शुभ वर्तमान आमी आयकलां. ती कुरपेन बोल्लोली पयलींच तिका राखली, सांबाळ्ळी देवान. पूण तें तरणाटें जाता जाता हे कुरपेन रावपाचें काम सायबीण मांयचें. कुरपेन रावप ना, कित्याक गॉड डज नॉट मेक फोर्स्ड एंट्री. पयल्या वाचपांत आमी आयकता तो उमऱ्यार आसा आनी ही नॉक्स एट द डोर. दार उगडटा तांचे भितर येता तो. ही डज नॉट मेक अ फोर्स्ड एंट्री बिकॉज ही रिस्पेक्ट्स आर इनर फ्रिडम. आमची जी भितरली सत्य आसा ती देवानूच घातल्या. गॉड रिस्पेक्ट्स दॅट. आनी हेच इनर फ्रिडम घेवन, ही भितरली स्वतंत्रताय घेवन, सत्या घेवन सायबीण माय निर्मळ जिवीत जियेता, ती सांबाळटा जिवीत. कित्याक सडवणीच्या वावराक तिणें व्हडलें दान करपाचें आसा. जेजू क्रिस्त आख्या मनीसकुळाचे सडवणी खातीर भेटोवचो आसा. ह्या वावरा खातीर सायबीण मांयक देव तयार करतालो. आनी ह्या पासत एक तरणाटी कशी तिणें हे देवाच्या वावरांत मिसळ जावंक, नितळ निर्मळ जिवीत हें सांबाळपाची गरज आसली. आमी तरणाटे पिरायेर वाडटा जायत्यो वंदावण्यो, वायट वस्तू चिंतनां आनी आवड्यांनी, उतरांनी, कोरण्यांनी आमचे लागीं घडटात. आनी देखून सायबीण माय आमकां एक नमुनो जाता आमचें जिवीत नितळ निर्मळ सांबाळूंक. असलींच मनशां आमकां भाग्यां सांगतात. मॅथ्यू चॅप्टर 5 verse 8 दोज हू आर प्युअर इन हार्ट वील सी गॉड. काळजान नितळ ती सुभागी ती देवाक पळयतली. सायबीण माय बराबर आसतली सर्गीच्या राज्यांत. पूण त्या जिविताक पावूंक आमी वावर करूंक जाय. आमी वावरूंक जाय. हांव वचकोत अशें म्हणल्यार जायना. हांव वचकोत खरो मनीस कसो, पूण देव आमकां करपा दिता. देखून आमी बळवंत. देखून बायगून पावलो मागीर म्हणटा वेन आय एम वीक देन आय एम स्ट्रॉंग. कित्याक म्हज्या अस्कोतायेंत जेजू म्हजें बळ जाता. तर आमी तरणाट्यांनी, आमी सगळ्यांनी भोव करून वाडट्या पिरायेर नितळ निर्मळ जिवीत सांबाळूंक वावरूंक जाय. इट इज अ स्ट्रगल. बायगून पावलो रोमकारांक बरोवन म्हणटा चॅप्टर 7 स्पिरिच्युअल वॉरफेअर सगळ्यांक आसा. ओत्मीक झूज आमी झुजता. बरें आमी जाणा पूण बरें करूंक सोदिना. वायट नाका तेंच आमी कोत्ता असो तो म्हणटा. पूण जेजू आमचें बळ आनी ह्या पासत आमी झुजूंक जाय. आमी वावरूंक जाय. लिजन ऑफ मेरी आमी जाणा आमची इगर्जेंत आसता तो. लेजनार सायबीण तांचें मुख्य काम कितें? देंवचाराच्या सुक्त्यांचेर झुजपाचें काम. तो तांचो वावर. आनी तो आमचो सगळ्यांचो वावर. आमच्या जिवितांत देंवचाराची शक्ती मोडून उडोवपाचो वावर. तर सायबीण माय आमकां ह्या कामाक एक नमुनो जाता.
दुसरे सुवातेर सायबीण मांय देवाची आवय कशी वावुरता. देवाचे आवयचें काम कितें? पयले सुवातेर आवय जावंक सोदता त्या भुरग्याच्या देण्याक ताणें ओपन आसूंक जाय. काजाराचे शिकोवणेक ते आमी आदींच फुडें सांगतात काजार जातल्या. आनी जेन्ना लग्न जावंक येतात तेन्ना 3 प्रश्नां मदें जे पयले प्रश्न घालतात कन्सेंट दिवच्या आदीं, कबलात दिवच्या आदीं. तिसरो प्रश्न आसा तो हो, ते आज कडसून येतात तीं भुरगीं बाळां घेवंक तुमी तयार आसात? आनी अकोल नवरो म्हणटा होय हांव तयार आसा. म्हणटच सायबीण मायन कितें केलें? तिणें म्हळें हांव तयार आसा. ही आसा हांव देवाची चाकोन जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा प्रमाणें. कित्याक तिचो भावार्थ आसा देवाचेर, देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना म्हूण सांगलां तिका. आनी शी इज ओपन फॉर जिजस टू गीव बर्थ टू हिम, टू कन्सीव हिम. आनी हे सडबणेच्या वावराचें पयलें पावल ती मात्ता होय म्हणटा. आख्खे मनीसकूळ तिच्या होयकाराक रावताले आनी सायबीण मांय होय म्हणटा. आनी तेन्ना पवित्र आत्म्याचे शक्तीन तिच्या कुसव्यांत जेजू संभोवता. जेजूक संभोवले उपरांत कितले त्रास पडटात ते तुमी जाणात. आवयो जायतो वावर करूंक जाय तुमी. सगळ्या आवयांनी, आवय जावंक सोदतल्यांनी जायते सॅक्रिफायस करूंकचे पडटात. कितें हावपाचें, कितें हावपाचें न्हू. हावची बूड हावची ना, हांव पपाय हावची ना अशें म्हणटात आवयो. कित्याक मिसकॅरेज जावंक शकता, भुरगें पिड्ड्यार जावंक शकता. कितें कितें वस्तू खावंक जाय तें दोतोरूय सांगता. सो सांबाळून कशें चलपाचें तेंय सांगता. जोड काम करपाचें ना अशें. म्हणजे इट इज अ हेरकुलियन टास्क. बरी 9 म्हयन्याची तयारी आहा. सायबीण मांय तिणेंय तशें केलें. कित्याक तिका जाय आसलो हो जेजू बरे भाशेन जल्माक आयलोलो. सो एक आवय कशी हो ती वावर करता. आनी उपरांत भुरगो जालो म्हणटच कितल्यो दीस रात फोडचे पडटात त्या भुरग्या पासत. तो भुरगें वाडोवपाक, ताचो सांबाळ करपाक, भुरग्यां टायमार जेवपाक. भुरग्या कडेन भुरग्याक कावळ्याची भिरांत घालून आनी कोणाची सुण्याची भिरांत घालून भुरग्याच्या फाटल्यान शिताची उडी घेवन धांवंक पडटा भुरग्या फाटल्यान. कितल्यो राती पिड्ड्यार करचे पडटात. भोव करून आवयक जाय त्यो राती फोडच्यो पडटात. कित्याक भुरग्याक टायमींग खबर ना. 24 वरांतलीं 22 वरां 20 वरां भुरगें न्हिदता, मोदें सुट्टा. आख्खी न्हीद पिड्ड्यार जाता आवयची. पूण ती हें सगळें मोगा खातीर हें करपाक तयार जाता. सायबीण मायन हें केलें जेजू धाकटो आसतना. जे नॉर्मल आमी आमचे भाशेन सायबीण मायन तोय वावर केलो. उपरांत आमी पळयता एक आवय आपल्या भुरग्याक वाडयता, रीत रोवी शिकयता, मॅनर्स शिकयता, डिसिप्लीन शिकयता, शिस्त शिकयता. लोकां मदें कशें उठचें बसचें, कितें उलोवचें हें सगळें शिकयता. सायबीण मायन दुबावरेत जेजूक तशें शिकयलें. नाजाल्यार आमी म्हणटा हो तो कोणाचो भुरगो इदालिनाचो, देख नासलेलो खंयचो अशें म्हणटा आमी. चड करून मांयक गुन्यांवकार करतात आमी. धो मायच गुन्यांवकार न्हय, पूण आमी म्हणटा तो कोणाचो चेडो अशें म्हणून. कित्याक दादले जबरशे डिसिप्लिनीन आसून ते आपल्या संवसारांत आसतात. पूण चडशी जबाबदारी घेता एक माय. आनी भोव करून असल्या वस्तूंनी मनशाळ वाड जावं आनी तेच भाशेन भावार्थाची वाड जावं. बरी वावुरता माय. देखून इगोर्जेन पासून वेताना हो घरांत तेर्स करतना बेसांव दिवपाची संवय माय शिकयता. हूंय गेले इगोर्जेन गेलो आनी हूंय गेलो भुरग्याक चुम्मा दिवंक सायबिणीचो उमो, सांतांचो उमो, जेजूचो उमो घेवपाक माय शिकयता. हांक्यांत घेवन हाताक धरून जायत्यो वस्तू शिकयता. आनी सायबीण मायन हें केलें. आनी कायद्या प्रमाणें ती गेली देव मंदिरांत. जेजूक भेटयलो तिणें, देवान दिला. देवाक पयलो म्हालगडो पूत भेटोवचो हो कायदो तिणें पाळ्ळो. आनीक देवाच्या आनी पेल्याच्या मोगान वाडोवंक जेजूक आदार दिलो. आमी सगळ्यांनी अशें आमच्या भुरग्यांक वाडोवची. हो आमचो वावर. देखून भावार्थाचे वस्तूंनी आमी बेसार माय दाखोवंक जायना. तो व्हडलो जातोच ताका डिसायड करून दी तो कॅथलीक जातलो ना. तो ताका जाय जाल्यार मिसाक वचोन दी तेर्स करूंक जाय अशें म्हणूंक जायना आमी. इस्कॉलाक खंयच्या इस्कॉलाक घालतल्या भुरग्याक
खंयचे टॅलंट्स डेवलप करपाक ताका ट्रेनींग दितलें हें सगळें मामी डॅडी डिसायड करता. तेच भाशेन ओत्मीक वाटेनूय ताची वाड जावंक आमी डिसिजन घेता. भुरग्यांचे पिरायेर मागीर ती तरणाटीं जातच मागीर ती आपूण थाराव घेतल्यात. पूण भुरगीं आसतना देखून आमी बावतिजमाक तांकां हाडटात. तांच्या नांवान आमी भावार्थ उच्चारतात. म्हणटच ही आमची जबाबदारी, हो आमचो वावर आनी देखून तो बरे भाशेन आमचो जावचो. उपरांत आमी पळयता भुरगें जेन्ना सांडटा तेन्ना आवयचें काळीज वयर सकयल जाता. देव मंदिरांत जेजू फाटीं रावलो. 3 दीस जाले जेजू सोदतात तीं पोत्तून वचून आनी बरे ओसांबळायन सायबीण माय सोदता आपलो पूत ना. एके आवयचें काळीज भुरग्या सवें ओडटा. तो कितलोय मस्तो जावं कितलो वायट जावं भुरगो तो भुरगोच आवयचो. जाणटे पिरायेर पासून पावूं आनी कितें इनसाल्ट पासून केल्यार जाय ते भुरग्यांची ती काडूंक तयार. एक पुताच्या उतराक ती रावता जायत पूण सदांच तिका मोग आसता आपल्या भुरग्याचो. आनी देखून सांडटा तेन्ना भुरग्याक सोदूंक माय धांवता. खूंय गेला म्हजो पूत, बाबा व्हडले फिकिरीन तुजो डॅडी आनी हांव तुका सोदताल्याच. दर एके आवयचें काम, बापायचें काम, भुरग्यांक सोदपाचें काम. भोव करून जेन्ना ती वायट वस्तूंची शिकार जातात, देंवचाराचे ताळण्यांचो गिरास देंवचार तांकां गिरासता, देवळाचे ताळण्यांत पडटात, तेन्ना भोव करून ह्या भुरग्यांची सोद आमी लावची आनी परतून तांकां तांच्या घरा हाडचें. उपरांत आमी पळयता एक आवय आपल्या भुरग्यांक सांगात करता. कसल्याय कामांत तें जावं. जेजूक सांगात केलो सायबीण मायन, ताचें मिसांव ती आडकोळ जावंक ना मिसांव पाडूंक ताच्या बरोबर सांगाताक ती जियेली. ताचें मिसांव पाडूंक ताका आदार दिलो, सगळे भाशेचो आदार. कालचे दिसाक हांवें म्हणलेलें सायबीण मायन आपल्या पुताक त्याग केलो म्हूण. ताच्या कुर्साचे वाटेर सायबीण माय आसली म्हणटच आपल्या भुरग्याक ती सांगात करता. आमी आमच्या भुरग्यांक सांगात करचो. तांकां अशी उबांतार माय पाय नासलेल्या भाशेन सोडची न्हय. आनी जेन्ना आमी तांकां सांगात करता तेन्ना तांकां उत्तेजन मेळटा, एनकरेजमेंट मेळटा. म्हजो मामी डॅडी म्हजे बरोबर आसा. टीव्हीचेर आमी जायते रियलिटी शोज पळयता. डान्साचे शोज, कांतार करपाचे शोज आनी जायते आसात. थंयसर आमी पळयता तांची मामी डॅडी आसता चडांत चड. कित्याक म्हजें चेडूं सिंगर जावंक सोदता, म्हजो चेडो डान्सर जावंक सोदता, वो आनी खंय पासून खंयचे टॅलंटाक पासून वता तेन्ना माय पाय ताका सांगात करता. असलो सांगात आमच्या भुरग्यांक मेळचो, हो आमचो वावर. आनी भुरग्यांचो वावर कितें? भुरग्यांचो वावर जेजून केलो तसो वावर. माय पायच्या वडिलांच्या उतरा खाल रावप, तांच्या मार्गदर्शना प्रमाणे चलप. कित्याक तांकां अणभव आसा आनी ती तुजी वडील, तूं वाटेर तुजीं पावलां दोगमोळटात तेन्ना जिविताचे वाटेर ती सारकीं पडपाक माय पाय दुसरीं घरचीं आदार दितात. म्हणून भुरग्यांचें काम तांकां शापोतां सांगपाक न्हय, तांकां बेमान करपाक न्हय, तांची बेपरवा करपाक न्हय, पूण तांचें काम तांच्या उतराक पाळो दिवपाक, ओबिडियन्स. आनी त्या भायर शिकपाची पिराय आसा पळय तेन्ना बरे भाशेन शिकूंक. शिकपाचे पिरायेर हो तुमचो वावर, बरे भाशेन शिकूंक. जी कोण वावराक लागल्यान ताणें फिकिरीन, विस्वासान आनी मोगान आपलो दिल्लो वावर बरे भाशेन पाळूंक, जबाबदारी पाळूंक. हें भुरग्यांचें काम, हें भुरग्यांचो वावर. तिसरे सुवातेर आमी पळयता एक पोतीण कशी घोवाक ती विस्वाशी. एक पोतिणीचो वावर सायबिणीन केलो. आनी बरी पोतीन कोण गेल्ल्या आयताराक आमी वाचप आयकलां. बरी पोतीण आमकां सांगता प्रोवर्ब्स चॅप्टर 31 वर्सेस 10 to 13. एक बरी पोतीण आपल्या घोवाचें नांव राखता, घोवाक आदाव हाडटा, फायदो हाडटा घोवाक. घोवा सवय आपली जबाबदारी बरे भाशेन पाळटा ती म्हणटा एक बरी पोतीण, बरी घरकान्न. दुसरें म्हणटा ही बरी पोतीण आसा ती आपलें घरदार सांबाळटा. जेवण खावण जावं कुडी वाटेन जावं ओतम्या वाटेन घर बॅलन्स करपाक ही वस्तुरी वावुरता. असले जायते गूण वस्तुऱ्यांक आसात, आवयांक आसात.
आनी हेंच आमची सायबीण मांय ही आमच्या आवयक आसा. ती बी आपल्या घोवाक झुजेक विस्वाशी रावली आनी घराच्यो जबाबदारी तिणें बरे भाशेन सांबाळल्यो. आमी पवित्र सभेची, आमी जेजूची पवित्र सभा जी आसा ती ओकोल आमी पोतीण जेजूची, आनी ह्या पासत आमी बी बरें घर सांबाळपी जावंक जाय जण एकल्यान. कित्याक जण एकलो जेजूची ओकोल, जेजूची बायल. जेजू आमचो न्हवरो, तो आमचो घोव, आनी ह्या पासत आमी जावंक जाय द परफेक्ट वायफ आमच्या वावरा उद्देशी, आमच्या बऱ्या कोन्या उद्देशी. उपरांत आमी पळयता आनीक एक वावर सायबीण मांयक आसलो, आमकां आपली भुरगीं मानून घेवपाचो वावर. जॉन चॅप्टर 19 वर्स 26 to 27. वस्तुरे हो तुजो पूत. पूत जो रेप्रेजेंटेटीव थंयसर खुर्साच्या मुळांत आसलो पळय तो शीस, ताचे वरवीं सगळ्या आख्ख्या मनीसकुळाक सायबीण मांयचे आधीन करता. आनी सायबीण मांयक एक जबाबदारी दिता, हो तुजो वावर, ह्या भुरग्यांची राखण कर, भुरग्यांचो सांबाळ कर अशें म्हणून. आनी सायबीण मांय ही आपली जबाबदारी घेता आनी बरे भाशेन पाळटा. आनी पुताक कितें सांगता, पुता ही तुजी आवय, तिचो सांबाळ कर. सो आमी सगळ्यांनी आमच्या आवयांचो सांबाळ करचो ही आमची जबाबदारी. सायबीण मांयक बेमान करचो न्हय, सायबीण मांयक सोडून वचचें न्हय, सायबीण मांयचेर आड चळवळी चलोवच्यो न्हय, कित्याक ती आमची सायबीण जेजून आमकां आमची मांय करून दिल्या. आनी सायबीणीच्या जाग्यार आसा दर एक आवय, देखून तिचोय आमी सांबाळ करपाची गरज आसा. हो आमचो वावर. एका घरांत कुमण्याक घेवन हांव भितर सरलो. भितर सरतना टायल्स सारके वेल पॉलिश टायल्स, विट्रिफायड टायल्स निसरोन वयतात पळय तसले. आनी बरें व्हडलें घर. घराच्या निमाण्या कुडांत मांयक दवरल्या. काळो कीट ताचो रूम, तिचो रूम, आनीक एक वॉल माउंटेड फॅन आहा उंटीचेर, घर घर करून गिरणी भाशेन आवाज कोत्ता. बेडाचेर ती बेडशिटां केन्ना चेंज केल्ली खबर ना, गिरेस्त फामिली. आनी एक सिरवीदोराक दवरलां तिका जेवण दिवपाक. पूण सिरवीदोरान फकत सांगता तितलेंच करपाक, ताच्या ओगळ्या वयर ना. त्या भायर रुमान सगळें डेकोरेशन, कसलें डेकोरेशन, मावल्यांचें डेकोरेशन. मावल्यांनी घरां केल्यांत, कॉबवेब्सात. मागण्याची रीत जाली, कुमण्याक दिलो. हांवें तिका सर्वंटाक विचारलें तिचे विशीं जायत्यो वस्तू. ती म्हणपाक लागली, आमचो मालीक जो आहा तो बरो कडक मनीस आनी सुनूय बी पळयना, व्हडले बिजनस आसा. जेन्ना कुमण्याक घेवन हांव रुमांतलो भायर सरतालो तेन्ना एका सुण्यांक पळयलें हांवें. सुण्यांक बरी प्लेट आहा सिल्वर कलराची जेवणाक. सुण्याक चेनीक बांदून थंयसर बांदून दवरला आनी तें विट्रिफायड टायल्सांचेर आहा. मांयक पासून थंयसर टायल्स ना मांयच्या कुडांत. सो हांव मागीर बरेंच म्हजे तकली, आय वॉज डिस्टर्ब्ड. जनावरांक पासून बरी सुवात, पूण मांयक जागो ना. हे मांयन जे आमी सगळे पॉयंट पयले आदीं पयल्यात, इतलें सगोट वावर केला, पूण मागीर जेन्ना तुजी जबाबदारी आसा पुताची, धुयेची, सुनेची, जावयाची, तुमच्यो जबाबदारी येतात तेन्ना ह्या वावराची जबाबदारेची आमकां उगडास ना. देखून आयज आनीक एक पावट ह्या सायबीण मांयच्या नोवेनाक आमकां उगडास जावचो, आमची जबाबदारी हो वावर बरे भाशेन करूं. सायबीण मांय आमचे पासत मागता, हें बी काम जेजून दिलें तिका. काना गांवांत तिणें मागलें, सोरो उणो जालो तेन्ना सोरो कर म्हूण. दर एक नमान मरे आमी म्हणटा पळय तेन्ना तेरसान भोव करून आमी म्हणटा, बायगून मरे देवाची माय, आमा पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आनी ती मागता आमचे पासत पुताक, आपल्या पुता जेजू लागीं आमी स्वर्गार पावंक. हें सायबिणीचें काम. सांता मोनिकान आपल्या पुता सांत आगोस्तिना पासत 18 वर्सां मागणें केलें. म्हणटच माय आपल्या भुरग्यांक सोडिना. हें बी आपलो वावर सायबीण मांय कोत्ता. सो आमचें काम एकामेका पासत मागूंक, आमी आमचें काम दुसऱ्यांक स्वर्गार पावंक. आनी शेवटाक आमकां सांगात करता सायबीण मांय. पवित्र आत्मा देवच्या आदीं एक्ट्स चॅप्टर 1 वर्स 14 आमी पळयता, सायबीण मांय सिसां बराबर आसली, मागणें करताली आनी मागीर पवित्र आत्मा तांचेर देंवता. आमच्या जिविताचे यात्रेंत सायबीण मांय आमची सांगाती जाता. अशेंच आमी दर एकल्याच्या जिवितांत, भोव करून आमच्या कुटुंबांत, आमच्या समुदायांत
आमी तांचे सांगाती जावचे. पवित्र सभेन दुसरे स्वादें कुटुंबांत मागीर पवित्र सभेन जायतो वावर आमकां दिल्लो आसा. कालच्या दिसाक आमी म्हणलोलें वावर आमी कोत्ता शाबासकी मेळपाक न्हय पूण देवाचे मोहिमे खातीर. वावर करूंक देवान आमकां विचून काडल्यात ताचें राज बांदून हाडचे खातीर. ह्या पासत हांगा पासून आतां हे मिसाची मांडावळ बरे भाशेन करूंक जायते वावराडी आसात, वॉलंटियर्स आसात. पूण ही जबाबदारी हो वावर देवान आमकां दिला पवित्र सभेन सभा बांदच्या. म्हणून सगल्यो जबाबदारी आसात, एसोसिएशन्स आसात, हातून आमी उमेदीन वावर करपाचें आसा. आनी तिसरे सुवातेर आमचे कुडी वाटेनूय आमी वावर करूंक जाय. जेवण जाय कुडीक. जे कुडींत ओतमो बिराड कोत्ता, कुडींत ओतमो चलयता कूड, त्या पासत कुडीचो परामोस आमचो जावचो आनी ह्या पासत काम करपाची गरज आसा. बेकार रावपाक न्हय, सगळ्यांनी आमी काम करपाचें आसा. कोण एक मनीस आयलो आनी ताका 2 जाण भुरगीं बायल, तो बँकांत काम करी, नोकरी ताणें सोडली कोणाचें कितें आयकोन आनी कोटेशन मारता मॅथ्यू 6:28 कितें मारता. तो सांगता काम करिना जाल्यार पासून देव म्हाका पळयतलो, कित्याक देव वाऱ्यावेल्या सुकण्यांक पळयता आनीक शेतांतल्या फुलांक पळयता. लूक एट द लिलीज ऑफ द फील्ड, लूक एट द बर्ड्स इन द स्काय. गॉड टेक्स केअर ऑफ देम, सो ही वील टेक केअर ऑफ मी ऑल्सो. जेजून म्हणलां हें, पूण तें मिसकोट कोत्ता तो. आनी देखून ताणें काम सोडलें आनी घरांत येणावळ उणी जाली. भुरग्याचें बायलेक परामोस कसो कोत्तलो आनी कसो समजोंक सोदिना. मागीर ताका हांवें दुसरी गोश्ट सांगली. तशें जाल्यार म्हळ्यार तूं आयक, आयज सान तूं म्हणलें तुजो उपास सुरू कर. कित्याक उपास सुरू कर? बायगून पावलो आमकां सांगता दुसरे चिटीन तेसलोनिकारांक, जो मनीस काम करना ताका जेवपाचो हक ना. हांवें म्हळें तें वाच. जो मनीस वावर करना, अ पर्सन हू डज नॉट अर्न द वेजीस हॅज नो रायट, डज नॉट डिजर्व टू ईट. सो अशें म्हळ्यार मागीर तो ओगो पड. सो आमी सगळ्यांनी वावर करपाची गरज आसा. आनी वावर करता तेन्ना आमी देवाक मोहिमा दिता, देवाचें नांव गाजयता, कित्याक त्याच पासत ताणें आमकां विचून काडल्या. वावर करता तेन्ना आमचो आनी आमच्या फामिलीचें उदार पासण जाता. वावर करता तेन्ना आमी आमची डिग्निटी सांबाळटा. तशेंच वावराक डिग्निटी आसा, डिग्निटी ऑफ लेबर. हुंयचो वावर लोजेचो म्हणना. सगळ्या वावरांत आमी विस्वाशीपणान तर वावर केलो. वॉट गॉड वॉन्ट्स इज फेथफुलनेस, विस्वाशीपण. त्या वावरांत आमी करचें. थोडे जाण घरांत येतात फकत हॉटेल जाल्ल्या भाशेन. दनपारां जेवणाक, सकाळीं ब्रेकफास्ट आनी राती जेवण, मदें खबर ना, भोंवता तशें जावं जाता. वो थोडे घरची येणावळी आहा ती वायट कामाक खर्च करतात. फकत गोडे ते पिवपाक आसात, मौजा मस्ती पार्टी, पूण काम करूंक सोदिनात. आळशी चाकरां मायपाच्या कुस्तार घडी फोलगां मारतात. अशें जावं येता. जायते जाण काम सोदतात, वावर सोदतात, पूण तांकां नोकरी मेळना, ती दुसरी गजाल. पूण सगळ्यांनी वावर करूंकूच जाय. आनी अशें आमी केल्यार शेवटाक जेन्ना देव आमकां आपोवंक येतलो तेन्ना तो पळयतलो. ओत्मीक मळारूय आमी वावर केला, कुडी वाटेन वावर केला, कुटुंबांत पवित्र सभेन समाजांत आमी वावर केला आनी तो खुशाल जातलो. शाब्बास आनी बऱ्याक खात्रेच्या चाकरा तो आमकां म्हणटलो, आदींच तयार केलां तातूंत भितर सर म्हूण. आनी आमी म्हणटले हांव चालती बेश्टी चाकरां सायबा आमी करूंक जाय तें केलें. लूक चॅप्टर 17:10. तो सायबीण माय असले आमी वावराडी जावं, उमेदीन भरलोले, मोगाचे आनी हे भाशेन ताच्या सोडवणेचें काम वावर फुडें व्हरूंक आमकां आदार दी म्हूण सायबिणीक फुडें घालून मागुया. सगळीं भिरावया. थोडी मागणी देवा मुखार दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपले आपोवणे साकार करतना आपले पोरचे खातीर सायबीणमायचे भाशेन सगल्या खालतिकायेन आनी जबाबदारेन वावरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया.
दयाल बाबा आमचे मागणे तूं आयक आनी आमची सायबा कागलूत कोर जेजूच्या नांवान. कोरोना व्हायरसाक लागून आख्या संवसाराक लोकां मोदें उत्सांबोळाय उपजोल्या तेन्ना संवसाराच्या फुडाऱ्यांनी पोरचे पासत एकवटांत वावरूंक आनी पोरचेची उदरगत करूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दयाल बाबा आमचे मागणे तूं आयक आनी आमची सायबा कागलूत कोर जेजूच्या नांवान. ह्या वेळार कोरोना ह्या महामारीक पिडेक लागून आपलो आदार उदारपणान दितोल्या दोतोर, नर्सी, पुलीस आनी हेर बऱ्या मोनाच्या मनशांचेर बापान आपलो आशिर्वाद घालूंक आमी मागुया. दयाल बाबा आमचे मागणे तूं आयक आनी आमची सायबा कागलूत कोर जेजूच्या नांवान. आयच्या नोवेनाची मांडावळ सांबाळूंक वावुरतल्या समुदायांनी खारेटू, वाडे 6 आनी पोर्वोरीम 4 हाचेर सायबीण मायचो आदार घेवंक आपल्या कुटुंबांत आनी समुदायेन एकामेकाच्या बरेपणा खातीर वावरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दयाल बाबा आमचे मागणे तूं आयक आनी आमची सायबा कागलूत कोर जेजूच्या नांवान. आमच्या जण एकल्याच्या वावराचेर बेसांव मागुया. नोवेनाची आनी पोरबेचो खर्च काडूंक कुटुंब फुडें सरला बेझील, विल्मा, एबिगेल तांचे खातीर मागुया. पादविकाराक बरी भलायकी मागुया. गोंयचे भायर आमची कुटुंबाची वांगडी वावर करतात तांचे खातीर मागुया. सुर्गीच्या मोगाळ बापा, ल्हानविकायेन आनी बाबार्थान कांय मागणी तुजे मुखार आमी दवरल्यांत. कांय मागणी आमच्या काळजा मनांत आसात आनी आमी मागूंक नोकळों ते पासून तुजी खुशी जाल्यार आमकां फावो कोर. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. मातयेचेर भांगर करून शोकाय तुये ग्रासो प्राण. मातयेरूल आमचे जिणे भांगर कर पवित्र आत्म्या. दयाल बापा किरकोळ घ्या जिविताचे तुका बोगदा आमचे वरदान. तुका बोगदा आमचे वरदान. म्हज्या बाबा भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पोसबेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या अखे सबूच्या सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्गीच्या बापा, तुज्या पुताचे आवयक आयच्या दिसा केरीत मान दिवंक
हे वेदी भोंवतणी संतोशान आमी एकठांय जाल्या. ह्या पासो ती देणी आमी तुका भोगतीन समर्पिता आनी तुज्या हातांतली परतून घेता. ताचे वरवीं आनी साबीळ मायेचे विणवणेन तुज्या दैवीक जिवान दिसान दीस ओदीक आमी बरो म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या उलोवन शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारोक करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मारेची उदोरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कोश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचेर जैत भरून पुनर्जिवंतपण उगडापें केलें. अशी ताणें तुजी कुशी पाडली आनी एक पवित्र पोरजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी समेस्त भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. बापा, खरोसूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली, तुका नवें दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Pavartaso gurporgotuya. Jesu melo, Jesu jivo zala, Jesu novia miegolo.
बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कुडान रगत शेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परात आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बायगून बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. मेल्ल्यांचो उगडास करुया. पुनर्जिवनपणांचो बरवासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. जांचे पासत आमी मागूंक सोदता तांचो उगडास करुया. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अशा आंकवार मारी देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती बायगून जुजे, बायगून धर्मदुतां, बायगून जुजेबाज आनी सर्व काळी तुका मनवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोत बेदार बापा, सोरबंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमच्या सोडबुडणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन उच्चारुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबुडणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासोडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजभोट चलयताय सासणाच्या सासनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमची सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान तोंडाक पळोवन शांती दिवया. देवाचे शेले संसाराचे पाप काडटले, आमची काकूत कर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काडटले, आमची काकूत कर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. हो जेजू क्रिस्त आमचो सोडबुडणार, जाका सायबीण मायन ह्या संवसारांत जल्मांत हाडलो. ल्हानविकायेन आनी बाबार्थान ताच्या जेवणांत वांटो घेता ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आमच्यांनी जेजूक साक्रामेंताच्या रुपान ह्या वेळार घेवंक जायना, पूण जेजू आमचो खूब मोग करता. आमच्या काळजान ताका भोगुया. आमचें सवें जिवंत जेजू जियेता. हे मागणी करुया, ताचो अनुभव घेवया.
म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमळीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पोरी हांव तुका वेंग मागतां, आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. ख्रिस्त प्रसादा वेळार गीत घेऊया D16. Jesu moja kirkol mozot mo monjang salian taji bidu zitli dori tuje kalis momal dole maka dosot sodun wotsunaka dori tuje kalis momal dole maka dosot sodun wotsunaka dan buklaknya moja otmeang Jesu moje kardut sorga beliaunya Jesu ye tuka shun rauta tuje shiva koslos maka jiuna ye Jesu ye tuka shun rauta tuje shiva koslos maka jiuna गरिबांचे तुवे बिराड घेतली दुर्बळांगेर जेजू भितर सोलो तुझे सुगोड तुझी उमेद प्रेस्ताय घेऊन ये जेजू गरीब गरजान मोशा. प्रार्थया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, बायगोंत आंकवार मारी चौगडास करून सुर्गीचें जिवीत दितल्या जेवणांत आमी वांटो घेतला. तेच आंकवार मायेच्या आनी सगळ्या तुज्या भक्तांच्या सांगाता सासणाच्या जेवणांत वांटो घेवंक आमकां पावय म्हूण आमी काळतेपणी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे असो. सर्व पदवीदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. दोर्याच्या तारानो मान देवा पोसलोले माये आगवारी सोनाचा आगवार सोरे
सांगल्यो कुड्याचे दोळे उगोड वायट विघ्ना आमची पयस कोर मागून घे वस्तू बऱ्यो सुकूर साहेबिणी आमचे पासत विनोती को जेजू ख्रिस्तान बासेला ते आमकां फावोस लावच्या प्रार्थुया सर्वेस्परा देवा बोबायगू ताकवार मारेक आज आमी भोगतीन भोवन दिता जशी तिका तुवें कुरपेन भरली तशी आमकां तिचे विणवणेन दिसान दीस ओदी कुरपेन भोव आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजभर चलयता सासणाच्या सासना देवाचो आदार आसूं सदां काल आमचे ताय शेवटा गीत घेऊया T3 आदाराची सुकुरी सायबिणी तुगे माये मोगाले पाव आमकां तूं सांबाळ आमकां तूं साडूं नाका गे मोनाच्या वेळार पाव आमकां तूं सांबाळ आमकां तूं साडूं नाका गे मोनाच्या वेळार आदाराची सुकुरी सायबिणी तुगे माये मोगाले पाव आमकां तूं सांबाळ आमकां तूं साडूं नाका गे मोनाच्या वेळार पाव आमकां तूं सांबाळ आमकां तूं साडूं नाका गे मोनाच्या वेळार आदाराची